मोगाचनो आजकाल संपर्क माध्यमांत बऱ्यो संगती आशार पाशार जावच्या बदलाक नेगेटिव्ह संगती व्हायरल जावचें पळोवंक मेळटा. दाखल्याक हुविना बाणदंते हें पोद संपर्क माध्यमांत मस्त व्हायरल जाला. आज तुमकां बऱ्यो संगती आशार पाशार करूंक एक विशय तुमचे मुखार दवरता. मंजोट्टी फिर्गजेच्या वेलोन मोनीस आनी वेलिशा लोबो हांणी गायलेलें पयल्या कुंभाराक लग्न जाल्लें गीत जेजूची महिमा गाता बेगीनच मोकळीक जावचार आसा. ह्या गिताचो घडणार आनी ताळो दिल्लो जावन आसा बंटवळचो मनेस्त फ्रांसीस रॉड्रिगस. ह्या गिताक संगीत दिला संगीत गुरू जॉयल पेरेरा. ऑक्टोबराच्या 12 तारखेर 12 वरार श्राव्य यूट्यूब चॅनलार हें गीत मोकळीक जाता. तुमी व्हॉट्सअप, फेसबूक, इंस्टाग्राम, यूट्यूब असल्या संपर्क माध्यमांनी आशार पाशार करून हें गीत घडलेल्याक आनी हें गीत गायलेल्याक प्रोत्साहन दिवचें म्हूण हांव उलो दितां.